तांकां ड्रग्स विकप्याक धरपा खातीर म्हणे आतां ते स्वताच बिझनेस करपाक लागले आनी ते सुद्दां जेलींनी. त्याचेर तुजी कोलवाळे जेल पळय आसा न्ही, हे मनोरंजन कार्यक्रम म्हणजे मजा करपाची, फकाणां करपाची, जाय जाय तशें खावपाचें पिवपाचें ऐश वता. केन्ना एक्यूज पळय आसता न्ही तांकां खरें म्हणजे सजा म्हणून आमी जेलीन घालता. पूण आमचे थोडे पुलीस म्हण नाका, थोडे थंयसरले जेलीनाचे लोक आसात, जे ऑफिसर आसा ते लोक सगळ्यांक तांकां टायमपास करपाक लागून थंय दवरलेले आसा काय कितें अशें दिसता. आजूच अशी खबर येयना कितले फावटी थंय भितर कितें कितें मेळटा म्हणून मोबायल मेळटा, ड्रग्स मेळटा, गांजा मेळटा, नाका जाल्ली सगळी भानगडी जाता म्हणून थंयसर कितले फावटी पुलीस सस्पेंड जाले, सगळें जालें. पूण फायदो कितें? कोलवाळे जेल पळय आसा मनोरंजन हॉल, म्हज्या कोतान मनोरंजन हॉल म्हणून येता. पुलीस सस्पेंड जाले म्हणून ते परत सुदारपाचें आहा तें तुमकां खबर आसा. एका वेळार कांय न्हू म्हणल्यार 40-50 मोबायल काडलेले कलेक्टरान. कलेक्टर विजीट करपाक गेल्लो तेन्ना तितले काडले तेणें. परत जाले परत अशें आमी केन्ना विचारलें जाल्यार ते कितें म्हणटा भितर त्या लोकांनी रावप ते कशें, तांकांय म्हणून टायमपास जाय अशें म्हाका एकट्यान सांगलें. आनी ताका टायमपास जाय जाल्यार तेणें जे कृत्य केलां म्हणजे रेप केल्या, खून केला, कोणाक नागयला, कोणाक आनी केल्या, हे तेणें करचें न्हू. भायल्या आमच्या वांगडा तेणें बरे भशेन रावंक जाय आसलें. खंय तरी तेणें रॉंग केला म्हणून तो भितर आसा न्ही. आतां तुमी पळय महानंदा सारक्या 10,000 कोण तरी ताका व्हरता, पेरोडाचेर ताका 10,000 व्हरता. म्हणजे ताका ह्युमन रायट येता, मान्य करता. ह्युमन रायट हें म्हणटा जेलीन भितर आसा तांकां मोबायल दिवचो, गांजा दिवचो आनी मागीर हे सगळे पुलिसूच थंय विकता म्हणून तांकां सस्पेंड करता. ह्युमन रायट तसो म्हणटा ना, म्हणिना. ह्युमन रायट म्हणटा कितें की तेंचेर अन्याय करप न्ही. अन्याय करप न्ही म्हणजे तांकां सजाई जावपाकूच जाय. आनी ती कोर्टान मेळयली म्हणून कोर्टान बरयून दिलां तांकां मोबायल दिवचो, तांकां ड्रग्स दिवचो, तांकां गांजा दिवचो असो कोर्टान बरोवन दिला ना. म्हणजे कसलें मनोरंजन, कसले तांकां त्रास करचे न्ही. म्हाका तुमी सांगा. ह्युमन रायट येता आनी अशें करून ते पळयतात. आतां कितें जालां खबर मरे, डिपार्टमेंटांनी हळू हळू आमच्या गोंयांत न्हू सामकें नांव पिड्ड्यार करून घेतलां. सगळे गांजा बिंजा जर पुलिसूच विकूंक लागले जाल्यार आनी उरलां कितें? मोबायल व्हरून पुलिसूच दिवपाक लागले, उरलां कितें? सस्पेंड जाले 6 म्हयन्या पर्यंत परत जातले, येतले कामाक अशें आहा तें. कितें आसा सिस्टम खंय तरी चेंज जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. पण सिस्टम चेंज करतलो कितें? आमचे 40 जाण बसल्या पळय तेंची सद्या सिस्टम पयलीं चेंज जावपाक जाय, मागीरूच बाकीच्यांची सिस्टम चेंज जातली न्ही. पळोवपाक गेले जाल्यार बरोबर आसा न्ही की फुडले जोत जशें वयता ते फाटलें बी वयतले, नाजाल्यार कितें तेच 40 जोत पळय आहा तेच आमचे धड ना म्हणून हेंचें चल्लां कितें. आनी तुमी पळयात फाल्यां परवा ते वचोन मिनिस्टरा कडेन ना हे ते करून तांकां परत जॉयन करपाक लागून आयची डिजीट फोन येवपाक चालू जातले. असले हे आसा जे आमची सिस्टम आसा ती अजून व्यवस्थीत ना. लोकांक हेका लागून खरें म्हणून जाल्यार पळोवपाक जाय. आज हे जेलीन गांजा मेळप हे मेळप म्हणजे खंय तरी आमकां अशें दिसता की फुडें आमचो हें गोंय वेवस्थीत आसा. खंयच्याच इतले इंडिया भितर जेल आसा, खंयचो असो रिपोर्ट येता भितर जेल हे मेळ्ळें, गांजा मेळ्ळो, ड्रग्स मेळ्ळो, सोरो मेळ्ळो अशें म्हणून येता ना. पण गोंयान कोलवाळे जेलीन अशे मोबायल मेळटा, ड्रग्स मेळटा, गांजा मेळटा. कितें एक्स मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो तुमकां याद आसा? निकी पाशेकोतो ओके. जेन्ना तो जेलीन आसलो थोड्या दिसांक लागून कोलवाळे जेलान, तो जेन्ना भायर येयलो पळय तेणें अक्षरशः सांगलेलें की भितर पळय चल्लां ते कितें चल्लां तुमकां खबर आसा? थंय गांजा मेळटा, थंय ड्रग्स मेळटा, थंय सोरो मेळटा, थंय मोबायल मेळटा, सगळें कितें मेळटा म्हणून सांगलेलें तेणें. तरी सुद्दां आमच्या सरकारान कांय कारवाई करिनासतना आसा. कितल्या वर्सां पयलीं तेणें सांगलेलें म्हणजे आज आनी ते काल ते चलना. कोलवाळे जेलेन कितें पळय चल्लां ते सिस्टमूच थंय तसली आसा म्हणूनच ताका हांवें म्हटलां कोलवाळे जेल न्ही ती मनोरंजन हॉल.